Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Residents and farmers of Lotli and Bori have vehemently opposed the proposed construction of NH17B, NH566, slated to serve as a dedicated coal transportation route from Mormugao port to factories in Karnataka. The project, which involves the acquisition of lands in these villages, has sparked outrage among locals who foresee dire consequences for their communities and the environment. Listen in. आज कित्याक लागून आयला तुमी हिंगा? आमी आयले आमगे शेतां देखून आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगेलीं शेतां पिळगेची शेतां आमगेलीं पिळगे शेतां आमी रोयताय आनी हे शेताचेर आमी पोट भरताय आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगे शेत वयताय देखून आमी शेताचेर पोट भरताय आनी भुरगीं बाळां पोसताय आनी आमकां ह्या येयलो जो नाका हांव आतां जाणटो जाला म्हाका चड व्हडलें शेत जायना आनी भोंवंक जायना पूण हांव हिंग येयलां आतां म्हगे शेतां मोगान हांव हिंग येयलां म्हणजे शेतांतले आमी रस्तो करताय आनी कितें करताय त्या पासून आमकां हो रस्तो ह्या येयलो नाका रस्त्याचे पूल आहा ते सोरायच्या हाच्यान हुंच्या नोराय ते बरे पूल आहा ना त्या हाच्या हुंच्या नोराय पूण आमगे शेतांतल्यान हो रस्तो नाकाय इतलें सांगत हांव कित्याक हांव बरोवपा जायना थोडे म्हाका उलोवपा जायना थोडे उतरां सांगता आनी त्या पासून हांव तुमकां विनोती करता आमकां ह्या रस्तो नाका. सो आयज आमी सगळीं प्रेस दिवपाक हाजीर जाले विलेजेसूय आहाय प्लस आमगे शेतकारूय आहाय. सो गव्हर्मेंटा एकू मॅसेज आहा जी ही आमगे शेतां ट्रेडिशनल आहाय जी आमगे पुर्वजांनी आमकां दवरले हिंगा एग्रीकल्चर फार्मींग जाता प्लस फिशींग फार्मींग जाता आनी जे लोकल्स आहाय ते टोटली डिपेंड हेजे आहाय लोकांगे डेली सोर्स तो. सो गव्हर्मेंटा मागोता प्लस सीएमाकूय मागोता की जात जाल्यार हो ब्रिज स्कीप करचो आनी आमगे लोकल्सां ही शेत रोयन जियेवपा तेणे आमकां हेल्प करची. आमी दिवपाचें न्हय आमगे फ्युचर मरे तो भुरग्यांगेलो आमी हांवें ताका एग्जाम्पल दिलो आगशी चोय सुराल चोय नुया चोय बेनावली चोय म्हूण तुमी ते स्ट्रीट ब्रिज बेंबुटाचे मात घातले सर्वीस रोड हाडले थिंग ते रोबल सोडले मात सोडले पावसान ते शेतां वता म्हूण शेतांनी मागीर सगळीं शेत गेली म्हूण आमगेली तो पीस वचपा ना म्हाका शेतां स्प्रेड जाता म्हूण ती माती ते तेणी एग्री जाल्ले आनी तेणें ते कोण तो महाराष्ट्रा कोण तो हो सर्वेयर येयलो ताका सांगलोलें कांय हार्म जायना तस तूं आनी प्लॅन कर आनी हाड म्हणून तो येवंक ना आनी आमगे मिटींगूय घेवंक ना. इन दीस मुगे स्टँड आहा हांव गांवच्या लोकां बरोबर आतां फ्रॉम आवर सायड क्लॅरिफिकेशन मेळपा लागून आमी पंचायत दिसा लेटर केलो आहा तेंकडे सगळे डिटेल्स मागले तेंगे प्लॅन मागला मागीर खंयची सर्वे नंबर इफेक्ट जातल्यो ते सगळे मागलो आहा तेंकडे सेम वे तेंकडे डिमार्केशन खंय करतले ते सगळे डिटेल्स मागले तेंगे कॉन्टॅक्ट नंबर बी मागला बट तेंचे सायडी आजून पासून आमकां रिप्लाय कांय ना. तुमी कोण एप्रोच बी जाला आतां? एप्रोच ना सद्या एप्रोच कोणाक लागना बट PWD नॅशनल हायवे तेंकां लेटर केल्ली आहा सो आजून पासून रिप्लाय कांय येवना आमकां. डिमार्केशनां बी करपा बी आयिल्ले न्ही? ना अजून पासून येयलें ना आनी तेंची रिप्लाय कांय येयना आमकां. तुमी कितें हे बी केला वचून बी विचारला बी तुमी रिप्लाय बी येवना? ना रिप्लाय रिसंटली धाडलो आहा आमी रिप्लाय हें तेंका लेटर धाडली 13 तारखेर धाडली ऑन 13 सो वी आर वेटिंग फॉर देयर रिप्लाय. A fatal accident which took place near the wholesale fish market in Margao on Saturday claimed the life of one individual and left another critically injured. The incident occurred when a pickup truck driver lost control of the vehicle, crashing into a parked car. The victim of the accident has been identified as Quiro Velip, who succumbed to his injuries at the scene of the accident. Deepak Gankar, the driver of the parked car, sustained severe injuries and has been rushed to the SGDH for urgent treatment. Watch. 3:30 हांव असो पास जालो सो असो पास जाता हांवें एक ग्रीन कलर ह्या कमर्शियल व्हेकल टाटा एस टायप आशिल्ली तेणें हाडून एक व्हायट कलर जो हांगा एक व्हेकल उबो आशिल्लो 6 व्हिलर थर्माकोल लोडिंग करतालो हांगा तेणी ताका
सामको मोगली आनी सायडीन बशिल्लो पळय मनीस तुजो हात आख्खो पिळून गेलो, हात पिळून जमनीर पडलो. सो आनी मुखार रस्त्यार हांगा एक गाडी पार्क आशिल्ली, सेम रिक्षा, आनी ती सायडीन आनी रिक्षा आशिल्ली. तर रस्त्यार हांगा गाडी पार्क आसता रातपा सगळ्यो. सो थंय मुगलो आनी तो ताका चान्सूच पडलो जाता. आनी सगळी गाडी चिपली. गाडी चिपल्या कारणान ताका भायर काडपाक ऑलमोस्ट 1 वर तरी गेले आसता. लोकांनी सगळ्यांनी खूब त्रासान भायर काडलो. पळय फायर फायटिंग आपण तेंच्यांनी भायर काडलो. तितले पर्यंत एम्बुलन्साची नर्स आहा पळय तिणें कितें केलें, डिक्लेअर केलें तो डेड म्हणून. साडी आशिल्लो तो हात कट जालो म्हणून. ओवर बिडिंग जाता आनी ताजे तकली पसून मार पडिल्लो. देवा कृपेन तो ड्रायव्हर सुद्दां सद्या सेफ आसा. ताका मागीर एम्बुलन्सान शिफ्ट करून हॉस्पिटलान व्हेला. सो मेन प्रॉब्लेम कितें काय म्हणल्यार हांगा सद्दां आमी ऑलरेडी हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन बसून आसा की हांगा गाडयो अलाउड करपाक जायना. पार्किंग खूब इश्यूज आसा. काणी फुडें कोणी अशें 2-3 पयल्या सामकी गर्दी आसता आनी कितें लोडिंग जाता कितें जाता कोणाक खबर. ही गाडयो कित्याक घेवप, स्क्रॅप गाडयो सगळ्यो हांगा आसा उबी. 1 आनी 2 ना, कमीत कमी 50-60 गाडयो आसतल्यो. सकाळीं पयलें हातूंत कुकर आनी व्हडले ट्रक आसता. मनीस फास्ट येयलो तो समज गेलोच म्हणून पळय लोकांक कोणाक घेवन वयतलो, इतली गर्दी आसता पार्किंगेक. सो हे सगळें पुलिसान सगळें एक्शन घेवपाक जाय. आनी आमचे PIQ सांगता, रिक्वेस्ट करता की असले गाडयो हांगा पार्क आहा जे आमी काल तुमकां कॉल बी केलो सांगपाक. पुलीस येयल्ली मागीर सांगपाक तांकां सांगून गेले. बट हे जे गाडयो बंद आसा पळय तांकां सगळ्यांक तुमी उबारून एक तर स्क्रॅपाक घालून पुलीस स्टेशनाक तरी व्हरा. हांगा नाका. एटलिस्ट तो जर गाडी जर वयतालो पळय थंय तो लॉस कंट्रोल जालो तेजे गाडयेचो, तो वयतालो शेतां वयतालो, जितो तरी उरतालो आयज. तेज्या खातीर एक मनीस एक फॅमिली गाडी जर हांगा पार्क नाशिल्ली जाल्यार ते तांगे जीव वाचपाक शकता आशिल्लो. 70% शेतां जाली काय ना, झाडां आसा. एक 70% वाचपाक शकतलो, बाकीचे सगळे टायमाचेर आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की गाडी बी स्लो चलय आनी असली कोण असले इलिगल एक्टिविटीज कितें चलता गाडये पार्किंग जावन बाकीचे कितें थंय जाल्यार मातशें तुमी एक्शन घेवपाचें म्युनिसिपालिटी आनी पुलीस. Congress has criticized the ruling BJP government, saying that the law and order in the state has collapsed completely. GPCC General Secretary Vijay BK criticized Goa police, saying that the increase in crimes shows that the state police are in holiday mode. He even said that police are working only for extortion and have failed to protect Goa. Listen in. आयज जे क्रिमिनल्स आहा ते घरा पुरते उरूंक ना, देवळां फोडपाक लागल्यात कळ्ळें. आनी हे डेलीचे न्यूज घर फोडपाक लागल्यात लोकांची. आनी मंगळसूत्र स्नॅचिंग आमी खुबदां पळयता पळय. हे आतांचे न्हू, हे कितले चालूच आसा हे. तांकां खंय तरी धरतात आनी कोण सोडटात काय कितें करता, पण तेचेर एंड ना. आतां ह्या दिसांनी म्हाका दिसता पयला की आमी आतां पुलिसाचे ट्रेस घालून चोरी करतात. आतां हेका डिटेक्ट कोण करतलो, पुलिसांनी करपाक जाय काय ना. पण आयज लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी लोकांची पळया, ज्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे मिनिस्टर आहा त्या जाग्यार आमचे चोरी चालू आसा. पणजी अशा शहरांनी चालू आसा कळ्ळें. अशें आमी खूब पळयल्या की BJP गव्हर्मेंट हो सद्या ह्या क्रिमिनल्सांक श दिता काय कितें. आनी गोंयचें नांव म्हणटा पळय ते ड्रग पेडलर, क्रिमिनल एक्टिविटीज हेंचो शेल्टर जाल्लो आसा सद्या, इन्क्लुडींग प्रॉस्टिट्यूशन. आनी लॉ ऑर्डर म्हणटा पळय ती CMान खंयच्या जाग्यार व्हेल्या आनी खंय ते केल्या ती खबर ना. डेलीच्या डेली आमी पळयता की चोरयो, लूटमार आनी मर्डर केसी जाता. आयज आमी ह्या 2-4 दीस पयलीं धारगळ केस पळयला आसतली. जे बिहारचे लोक आउटसायड स्टेट तांकां भंय पडलेलो ना. पुलिसांचो एक भंय आसता पळय तो ह्या स्टेटीक ना. कारण जी केस आमी पळयता मर्डरर कालचे म्हणजे क्रिमिनल खंयच्या वाटेन चिंतता ते चिंता, ताका तेणी एक्सिडंट करून मारलो. आयज सकाळची केस टुरिस्ट आमच्या टॅक्सी भावाक थांबयतात आनी मारतात कळ्ळें. आनी ते वयल्यान पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट, म्हणजे पुलीस स्टेशनाची आयज पुलिसांची आनी
होम डिपार्टमेंटाची कितें व्हॅल्यू आहा ती पळया तुमी. आनी हो पोर्टफोलिओ आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता. चीफ मिनिस्टराकडे पोर्टफोलिओ आसा आनी तो सांगता की आमचे गोंय सेफ, भिवपाची गरज ना. आयज एका त्या भावाक आमच्या मार पडला. आयज लॉ एंड ऑर्डर ही जे भायले लोक आसात तेंच्यांनी आपल्या हातीन घेतला. कित्याक पुलिसांची परवा ना तांकां खबर आहा की आमी खंयच्यान तरी सेटींग करतात. आनी हे जे उत्तर प्रदेश आनी जे बिहारचे बी आहा पळय हे गव्हर्मेंट कोणाचे आसा खंय तरी तेंचे लागू आसा. Residents of Panjim, commuters and businessmen have raised serious concerns over the unending smart city work as the deadline to complete the work is fast approaching. However, the work still remains unfinished. The residents have expressed their discontent, saying that road opposite to the police headquarters in Panjim, which was started by the smart city authorities after a hue and cry, is now being dug again for pre-monsoon cleaning of the drains by the corporation of the city of Panjim. Watch. 2 वर्सां जालीं आतां तेणी स्टार्ट केलां म्हणटा तें काम. आनी अशीं कामां चलता पळय तेन्ना म्हाका स्वता डावट पडटा कितें इलिगॅलिटी कितें चलता थिंगा, कितें एफएसाचे प्रॉब्लम आहा, कितें कन्वर्शनाचे प्रॉब्लम आहा. ताका लागून ते डिले करतात. कित्याक मोस्ट पीपल वील नॉट गो ऑन दॅट रोड एनीमोर. सो अनफॉर्च्युनेटली and it's a reality, people have lost complete faith in governance, in government, in ministers. There's curses all around. So corruption is at its maximum. It's a hopeless situation. A lot of people think India is moving, India is flying. Of course India is flying. India has got the energy to be a world beater. But as long as this type of situation continues, it's a no-go. And I totally agree. Despite the fact that High Court judges have gone there and given a deadline of 31st May, it is hardly possible. Let's hope for a miracle. Now another 8, 10, 12 days are left. I doubt it, because last 2 years they've been doing that couple of mall situation. What is the reason? I really wouldn't know. Are they taking a revenge on some business people in that area whom they don't like and they want their business to collapse? Or, as I said, is an illegality or a construction, scam? I really would not know. So expecting that to happen in the next 10 days, no. And talking of smart city, I said it yesterday on another television program that a simple thing, just to give you an example, a simple thing like fire hydrants. If there's a fire, any international city will have a fire hydrant in every corner of the street. Where are the fire hydrants, and where have the fire hydrants been put now that the smart city thing has come out? So this smart city is a complete eyewash, and it all depends finally on the people like you and me, which we have to really react to this situation and say no is no. We are not going to accept this, and no is no should come in the ballot box. And unfortunately, when it comes to the ballot box, we're still voting the same rogues again. So where is the answer? I really would not know. Let's hope for the best. Let's pray also. We have to have a little bit faith in prayer that God will show us the correct path and allow us to get rid of these rogues that are ruling us today. म्हाका दिसना आनी वर्स दवरली जातलें म्हणून. कारण जे स्मार्ट सिटीचे जे काम चालू आसले तेन्नाच्यान काँग्रेस पार्टीन आंदोलनां केली, प्रेस कॉन्फरन्सां घेतली, सायटीर गेले, कितले लोक मेले थंयसर. लोकांचें लुकसाण जालें, लोकांच्या गाडयांचें लुकसाण जालें, पण तरी पासून हे जाग्यार लागून आसले. शेवटी हायकोर्टाक आपूण स्वता येवन इन्स्पेक्शन करचें पडलें. हितूंतली असली म्हाका दिसता लज केन्ना जावना. आनी स्मार्ट सिटीचें तुमकां दिसता की 10 दिसांच्या 11 दिसां भितून हें काम काबार जातलें काय कितें. हितून कितें जादूची छडी येतली, मॅजीक कितें करतले काय, हांच्या कडेन कोण मॅजिशियन आहा काय कितें करपाचें. फोटींग उलोवपाचें मॅजिशियन हेंच्या कडेन खूब आहा गव्हर्मेंटा कडेन. हेच्या फुडें कितें जातलें काय कितें म्हाका दिसना. आनी पणजेच्या लोकांनी आनी आजूबाजूच्या लोकांनी जी गरज आसा, कारण ह्या जसो पावस पडटलो पळय, स्मार्ट सिटी एका दिसान बुडटली भितून. आनी बाबडे लोक जे धंदे करतात तेंची हालत जातली. जे कोण कामाक येतात आउट स्टेशनाचेर तेंचे लोकांचे हे जातले. सो सरकारान हेचेर म्हाका दिसता यंत्रणा बसोवपाची गरज आसा. आनी फुडें तुमी स्मार्ट सिटीचें काम एक कंप्लीट काय जावचें ना, तरी आसतना म्हाका गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आहा की बाकीचे जे प्रिकॉशन आहा तेची तरी व्यवस्था तेंच्यांनी करची म्हणून पावसाची. More and more people are coming out to demand resolution on the rising issue of stray dog menace in the state. The increasing incidents of dog attacks have left fear in the minds of people.
People have urged authorities to look at this matter and come with a resolution to curb this menace. Watch. I'm of course a big lover of dogs. I love dogs myself, but when it comes into creating a problem for people, human beings, I think that's getting a bit too much. This whole idea, in fact, even around my house, we have people coming and feeding dogs. Again, I'm not against feeding dogs, but it creates such a big problem of fleas. I got 2 young boys, they get bitten by fleas. However much you tell them not to do that, they don't listen. So it's gone a little bit too much. The authority should be much stricter now. I think Maneka Gandhi had started all that fear of situations where you attack animals and then you have a problem. I'm not for attacking animals, but action has to be taken. They should be impounded, they should be injected, and they should not be left loose on the streets. It's a big menace. I mean, it's a no, complete no. कितें आसा न्हू हे स्ट्रीट डॉगाचे पळय ती शेवटी जनावरां आनी जनावरांचें काम दुसरें जावं तेंच्या आंगार येयलो कोणी मारले कितें जाता पण असले हांकां शेल्टर दिवपाचें कामूय हेंच्यांनी करूंक जाय न्ही शेल्टरां आसा ती पण सरकाराची कितें ह्या सरकाराचेर खिचरूच लक्ष ना लोकांचें लक्ष ना फॉरगेट अबाउट स्ट्रीट डॉग हे जे रोड आमी चलता पळय ते आयज सेफ ना आनी खंयच्या नांवांनी गोवा सेफ म्हणटा तुमी सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा अशें कितें आसा पळय यंत्रणा अशी आमचे शेल्टर्स खुबशे आहा NGOs आसा आनी कितें आसा त्या जाग्यार हे स्ट्रीट डॉग आनी कितें दवरपाची वेवस्था करपाक जाय आतां पावसाच्या टायमार आमचे कॅटल्स गोरवां ही रोडार आसतली तांकां दवरपाची गरज आहा आनी तितून खुबशे एक्सिडंट पयलीं जाल्ले आसात लोकांचे जीव गेल्ले आसात एक्सिडंटान लोक इंजर्ड जाल्ले आसात हे खुबशी गरज आसा पळय बारीक बारीक गोश्टी हे सरकारान पळोवपाक जाय आनी आमच्या आपल्या प्रत्येक नागरिकाचे हे प्रोटेक्शन करपाक जाय. Concerned citizens of Margao have expressed deep concerns over Margao Municipal Council's blatant disregard for a High Court order dated 30th October 2015. Displaying the court order, the citizens highlighted that despite specific conditions laid down for public convenience, the council prioritized revenue collection over public interest. Demanding transparency, the citizens have called for the disclosure of payments made to the SOPO contractor and clarification on revenue collected from vendors occupying unmarked spaces during the fair. येवपा कारण म्हळ्यार कितें ही आतां फेरी घालपाक सुरवात जाल्ली आहा आनीक हाय ऑर्डर आसा हायकोर्टाची 2015ची आनी त्या ऑर्डरी प्रमाणे ऑप्शन दिल्ले आहा आनी ऑप्शन कोणाचेर हें दिल्लें ऑन द बेसीस ऑफ फूल सजेशन जे ऑथॉरिटीज आहा हे फेर परमीट करपाचे त्या ऑथॉरिटीजान 3 ऑप्शन दिल्ली 3 स्पेसीस दिल्ले जंय फेर घालपाक शकता तशें आनी त्या प्रमाणे हायकोर्टान एग्री जाल्ले की खंयचे जाल्यार एक ऑप्शनाचेर ते करचे म्हण ऑप्शन ए ऑप्शन बी ऑप्शन सी अशें म्हणून डिफरंट प्लेसीस अशें आतां हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे ऑथॉरिटीज आहा ते ए ऑर बी ऑर सी जावपा सुद्दां ए प्लस बी प्लस सी प्लस सगळेच हे ऑक्युपाय करपाक सोदता आनी फाल्यां पार्किंग खंय ओके आनी सेकंडली तुमी जेन्ना स्टॉल घालता पळया न्ही कोणा दिवपाक जाय ती तुमकां जे होलसेलाचेर कोणाक तुमी अलॉट करतात आनी मागीर ते ब्लॅकान विकतात असलें जाता आनी जे कोण जेन्युइन ओरिजिनली जे कोण आसा तांकां मागीर स्टॉलूच मेळना कित्याक तांचे गॉडफादर कोण आसना हांगा गॉडफादर चड जाल्ले आहा आनी स्टॉल त्या कारणाक लागून वाडपाक लागले अननेसेसरी आनी जो कोण जेन्युइन हे आहा तो भायर पडटा वो तो खंय तरी कुणशा पडटा आतां आमी जे आयकता ते प्रमाणे एक स्टॉला फाटल्यान 3 मिटराचे 4 मिटर काय 3 मिटराचे स्टॉल आसा ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा 2 मिटराचे सो ताका एक स्टॉलाचो जो तेमी स्पेसिफाय केल्लो आसा सायज ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा इट इज इन्क्लुजीव ऑफ सोपा म्हणटा ते आनी इन्क्लुजीव ऑफ GST आतां आमकां आमी हेजे मुखार आनीकूय आमी इन्क्वायरी करतले की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले पयशे म्युनिसिपालिटी दिवपा आसा ते म्हळ्यार हें जें अंडरस्टँडींग जाता तें आमचें कडून येता आतां ऑफिशियली कांय ना आमचे कडेन हातीन पण आमचें कडून येता की ह्या वेंडरा कडेन पयशे घेवन सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक म्युनिसिपालिटी पयशे दिवपा आसा हें अरेंजमेंट आमकां सामकें खंय तरी बरें सस्पिशियस लागता कित्याक आमी हेंवूय आयकल्लें आहा की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले दिवपाचे हे कांय हे कावन्सिलर्स आनी चेअरपर्सन हें ठरयता म्हळ्यार कितें की एक तुमकां रेट फिक्स करपाक आनी तेजे वयले आहा ते मागीर शेअरिंग जाता सो हे भाशेन हें करता बट एट द कॉस्ट ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल पब्लीक ट्रेजरी
आमी सांगपाक कितें सोदता तुमी हे जे फेरी आहा ते तुमी लोकां खातीर करता म्हणे दाखयनाका आमकां भरपूर खबर आहा हे तुमचे ओन इंट्रस्टाक आनी कोणा तरी फाटल्या दारांतल्यान हे पयशे करपा खातीर हे सगळें कारस्थान चल्लें आहा. Margaon municipality is least concerned about the interests of the citizens. Thank focus पयशे करपाक. They are not bothered how the citizens live in this sort of situation. चड कोण माडेल लोकांक बरे त्रास जाता हे, but they are least bothered. They want their income, and their income, of course, their income is not only the official income, the unofficial income also. So there is no transparency in anything that the municipality does here. And this is the biggest problem because the interests of the citizens are not taken into account at all. कांयच परवात कोण नाही ते लोकांची जाय ते कोत्ताय आनी you know it is like they used to say in Portuguese quer posse man we are the ones who are ruling here, so you listen to us. And they are not bothered about the court orders, they are not bothered about anything. So I think the contempt petition is required and only then they will learn a lesson. Vasco police have cracked down the murder case of a 79-year-old Gayatri Marathe, a resident of Kharivado. The murder, which took place on April 21st, has led to the arrest of the two accused. The two individuals have been apprehended from Andhra Pradesh and are identified as Vijay Gaul, 35, and Gorella Ravindra, 25, both hailing from Andhra Pradesh. It was noticed that the dead body is of the lady. That name of the lady was Gayatri, wife of late Ratnakar Marathe. She was aged 79 years. She used to live alone in that house without anybody, and she was an elderly lady, and her dead body was found. So initially, the scene of crime inspection, we found that there is a injury on her neck, and also there is probably signs of blood clotting because of it looked like somebody has strangulated her. There was piece of cloth that was covering her injury, and also there was a small cutter found near the place of crime. There was little disturbance around the property of the house. So we initially thought that somebody might have came with the intention of robbery, but actually nothing was robbed. No property was missing from our house. So we started looking. The team led by PI Vasco initially did a commendable job under the supervision of SP South, that they looked at every possible angle of this crime. We looked in the background of the deceased, that what could be the motive of the murder. Generally, murder have some motive. So we found that she is an elderly lady. She is without any children. The property in which the house in which she was living belonged to her, and there was no enmity in the family. So this angle was ruled out, but at the same time there was no angle of robbery also. So it was very perplexing. So still we started looking for around CCTV footages and the witness statements. Since the incident occurred during the day, so fortunately there were some witnesses who could see what was the movement around the house. They could not witness the murder, but they could see what was the movement around the house. And we also found out that there was CCTV located not exactly at the place of the offence, but around that. So based on the statement of the people who were living around the deceased house and the CCTV footage, we could identify that there are two suspicious individuals which are roaming at that time, and which look like that they do not belong to Goa. A transformative workshop titled Reach Robotics for Every Child was conducted at the Siddhalingeshwara Community Hall, Mangor Hill, Vasco, under the guidance of Curious Mind, a pioneering organization in educational robotics. 30 eager participants were immersed in hands-on learning using the Reach Kit. The workshop was aimed to equip young minds with robotic skills vital for the future. So basic concept आमच्या प्रोग्रामाचो आसा कितें की नर्चरिंग द अर्ज टू क्रिएट. प्रत्येक मनशा भितर एक क्रिएशन करपाची ताकद आसता. जेन्ना मनीस म्हणटा तेन्ना हांव भुरग्यां कडेन पळयता स्पेशली, बिकॉज भुरग्यांचें मायंड हे एजीचेर 8 वर्सां 9 वर्सां हे एजीचेर एक म्हणल्यार ओपन प्लेग्रावंड आसता. तितूंत तूं जाय तितले भरता तेच भुरगे फुडें व्हरता, लायफान तेच तेजें एम्बिशन किंवा मोटिवेशन जाता. अशें आमी आमचो कंपनीचो ऑर आमच्या फावंडराचो म्हणजे मनोज सराचो, हू इज एन एअरफोर्स ऑफिसर, तो कोल्हापूरच्यान हे सगळें काम करता. त्याचं उद्दिश्ट एकूच आसलो की नर्चर द अर्ज टू क्रिएट इन द यंग माइंड्स. सो हे आमी उद्दिश्ट फुडें घेवन फुडें सरले
दुसरें उद्दिश्ट म्हटल्यार जे म्हाका आवडलें पर्सनली ताका लागून हांव फुल्ली ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जालो दॅट इज मेकिंग रोबोटिक्स एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल फॉर ऑल. म्हणजे रोबोटिक्स म्हटल्यार एक कोण पयशेकारांचे किंवा आनी कोणाचे अशे स्पेसिफीक एलीट क्लासाचे हे आसूंक जायना. हे सगळ्या ग्रावंड प्रोडक्ट लोकांचे म्हणजे सगळ्या थरांचेर रोबोटिक्स एज्युकेशन पावपाक जाय म्हणून एक आमचो दुसरो प्रयत्न आसलो. हेच प्रयत्न घेवन पयलीं म्हटल्यार गोंयान आमी हे प्रयत्न जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां ट्रेनरांची गरज आसली. पयले स्टेप म्हटल्यार आमी सगळे ट्रेनर म्हणजे 16-17 ट्रेनर्स आमी ट्रेन केले फ्री ऑफ कॉस्ट. तांकां ट्रेनर कशें शिक्षण फुडें करपाचें हें आमी ट्रेन केल्या उपरांत आमी सेंटर्स उगडले, 10 सेंटर्स उगडले. हितूंतले वास्कोचे जे सेंटर आसा ते सिलिब्साचे सेंटर, सायमन बाबाचे सेंटर ते 28 वर्सां जाले वास्कोन आसा. पूण आतां हे नवीन रोबोटिक्साचो करिक्युलम तेंच्यांनी चालू केला. आमचे टोटल 7 किंवा 8 प्रोग्राम आसा. तितूंतलो एक प्रोग्राम एज अवेरनेस म्हणून आमी सगळ्यांक भुरग्यांक दिता. त्या प्रोग्रामाचें नांव आसा रीच म्हटल्यार रोबोटिक्स फॉर एवरी चायल्ड. दॅट इज द टायटल ऑफ दीस प्रोग्राम. आनी एज पर पार्ट ऑफ दीस रीच प्रोग्राम इवन ऑन TV you will get this contents free of cost. म्हणजे TV पळोवन सुद्दां TV प्रोग्राम येतलो. आयज तेजें रिकॉर्डिंग चालू आसा. सो TV प्रोग्राम येतलो. TV पळोवन सुद्दां हे भुरगे रोबोट्साचे मुवमेंट्स घडोवंक शकता. म्हणजे इतल्या लेवलार आमी वचपाची तयारी आसा टू प्रमोट दीस अवेरनेस इन द फील्ड. आनी फुडें जर म्हणजे हे आमी करतात आमचे सायडीच्यान प्रयत्न आसा. फुडें जर ह्या भुरग्यां मदीं कोणाकूय दिसलें की आपूण फुडें शिकपा जाय फुडें कितें कोर्सीस करूंक जाय जाल्यार ही सेंटर्स आसतली आमची वीच वील बी सेंटर्स ओपन. दे वील टेक 6 डिफरंट लेवल्स ऑफ करिक्युलम ऑलरेडी देर विथ देम एट डिफरंट स्टेजीस. सो स्टार्टींग विथ कन्स्ट्रक्शन फेज पयलीं रोबोट घडोवपाचो, मागीर ताका प्रोग्राम करपाचो, मागीर ताका ऑटोमेट करपाचो, मागीर इंटरनेट ऑफ थिंग्स IoT म्हणून आसा आनी लास्ट फेज वील बी द AI फेज. अशे स फेजींनी आमी हे सगळे प्रोग्राम घेवन येता. Feast of Saint Anna was celebrated with pomp and gaiety at Saint Anna Chapel, Solvaraya, Salsett, Goa on Saturday. Father George Dice, chaplain of Our Lady of Rosary Chapel, Rasai, was the main celebrant for the feast mass. Melvin Pereira, attorney of Chapel Committee, proposed a vote of thanks and wished everyone a happy feast. वर्सा वडेक मायाच्या म्हयन्यान हें आमी मनयता. Basically this feast of Saint Anna is a traditional feast from long time ago. This chapel is built in 1753 and from then on this feast is going on. Usually it happens on 3rd Sunday. But today, due to the Pentecost feast, so it is celebrated on Saturday. So people are coming basically from Solva Raya, but they all are migrated either in cities, Margao city, Panjim, Bombay, and also abroad. They all want to come here in the month of May. Just not feast, just meeting their friends and families, Solyankars. That are the Solyankars, or what we call them. And yes, I say all things happen very good. They're coming with the cars and all. They are 10 days they come here and celebrate. And for the feast as well. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Oheraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.